संत कुसाचे कुरियेन निवार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमचे मागणे आमी सुरू करूया. मारिया आमचे मायेक उलो करून सगळी बरोबर म्हणुया. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी देव तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे 5 पयले सोनवार सिस्टर लुसिया वरवीं सायबीन मायन विनोती केलोले पोंतेवेद्रा स्पेन ह्या शारांत 1925 वर्सा. हे सोबीत देवसांव आमकां आपयता फारीकपण भेटोवंक सायबीन मायच्या निश्कळंक काळजाक. फारीकपण करूंक कितें करचें तें ह्यो आसात. पयले मिसांत वांटो घे आनी पवित्र साक्रामेंत शेव. दुसरें पातकाचें प्राचीत कर, कुमसार जाव पयल्या सोनवाराच्या दिसा वो 8 दीस आदीं ओ उपरांत. तिसरें तेर्साचें मागणें कर 5 कोण. चवथें 15 मिनटां तेर्साच्या मिस्तेरांचेर नियाळ कर. पांचवें सायबीन मायन मागलां ह्यो 4 वस्तू तिच्या निश्कळंक काळजाक आड केल्ल्या पातकाक फारीकपण दिवपाच्या मनान करच्यो. सायबीन माय बासायता की जो कोण हें देवसांव भावार्थान पाळटा ताका शांती, राखण आनी साल्वसांव मेळटलें. हे पयले 5 सोनवार पाळून आमी न्हूच फकत आमचो मोग सायबीन माय ताय दाखयतात पूण अदीक करून पातकाक लागून जाल्ल्या गायांक पेकोवणी मेळूंक. आमी विश्व फातिमा आपोस्तलाचे वांगडी तुमकां तेर्साच्या एका मिस्तेराचेर वो 15 मिनटां फारीकपणाचो नियाळ करूंक आनी त्या उपरांत तेर्साच्या मागण्यांत वांटो घेवंक आमंत्रण करतात. फेब्रेराचो म्हयनो सरोळ कुरपेचो जातून आमी बोर घालतांव मारयेचे भेटेचेर. मारिया जेजूक आपल्या कुसव्यांत घेवन एलिझाबेटीशी वेता. हें ध्यान आमी भेटयतांव जे कोण निंदा करतात आनी भुरग्यांक मारये सोरशिलीं पयस काडटात तांच्या अपराधां पासत. पयलो नियाळ. देवाचें उतर लुकाच्या शुभ वर्तमाना वरवीं पयलो आवेसोर वोळ 39-40. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या शारांत दोडवोडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेटीक नोमान केलें. दोळ्या मुखार हो दृश्य हाडुया. आंकवार मारिया तेजवंत आनी शांत दोडवोडान जुद्याच्या दोंगरावेल्यान चलता. तिच्या कुसव्यांत सोरपदवेदार देवाचो पूत आसा. गुप्ती क्रिस्त तो जो ओतमे पवित्र करता. मारयेचीं पावलां सुडसुडायेचीं. तिचें काळीज देवीक संतोशान भरलोलें. दर एक वाट ती चलता ती जावन आसा ओगेपणान केल्लें मोगाचें गायन. दर एक तिचें नोमान जावन आसा एक कुरपेचें किर्ण. ती जाकारियासाच्या घरांत प्रवेश करतना तिचो आवाज सर्गीची शांती हाडटा. एलिझाबेट आपल्या कुसव्यांत बालोक उडकी मारता तें अनुभवता आनी ओगेपणान आसलोलें घोर उजवाडान भरता. मारयेचें नोमान सादें न्हय. तो एक आवाज एक देवाचें आसणें मनशा सोवें. ह्या खिणांत आमी पळयतांव मारयेचें पयलें मिसांव जेजूक हाडूंक जंय ताची खबर पावूंक ना थंय.
काळजान बावारतान आनी संतोषान उडयो मारूंक. ओगेपणान आमी थोडो वेळ सारुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. दुसरो नियाल. पुण्येचो शेगूण. उदारपण मोगाच्या कोन्या वरवीं. ह्या गुटान उदारपणाचो शेगूण झगझगता. मोग ल्हानविकायेचे सेवेंतल्यान उगडापो केला हें आमी पळयता. मारयेचें उदारपण सैमानूच देवीक आनी मनशाल. कुरपेन भरून ती दोंडवडाक उडटा. एलिझाबेथीक सांगात दिवंक आपणाचें चिंतिनासतना गोरजेक सांपडलेल्या पासत आबजता. तिचो मोग उतरांनी न्हय पूण कोरण्यांनी जिवंक तिचे आसण्या वरवीं पवित्र जाता. तिच्या कुसव्यांत आसा तो जेजू तिका भेटटा तितल्यांकूय आशिर्वाद दिता. जल्मूंक नासलोलो जुवांव पर्यंत तिच्या आसण्या वरवीं मुरगोडटा. हें जावन आसा उदारपण ज्या कोन्यांतल्यान दिसून येता. उदारपण जावन आसा खरें भोक्तीचो भाग. तें मागण्यांत सोंपना पूण दिसपटे सेवेंतल्यान वाडटा. मारयेचे देखीत आमी पळयता कसो देवीक मोग मनशाल जाता तो. कसो जेजूक आमच्या खालसांनी घेवन ताका दुसऱ्यांक वांटूंक जाता तो. ओगेपणान थोडो वेळ नियाल करुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. ध्यान करून. मारयेची भेट मोग कोरण्यांनी उक्तापो कोत्ता. देवीक मोग मारये वरवीं पावता. तरणी आंकवार मारिया बोडव्याचो संदेश मेळटोच एकसूरपणान रावना. ती दावी दावी भायर सरता. आपल्या कुसव्यान दिसनासलोल्या जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक. तिच्या पयणाचें दर एक पावल हांवेसान पवित्र केलां. एलिझाबेथीच्या घरांत भितर सोदतांच स्वर्ग संवसारान देंवता. ताची भेट मोवाल आनी पोलजोलीत. एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक खुशालकायेन नमन कोत्ता आनी तिच्या कुसव्यांतलो बालोक जुआंव बाप्तिस्त सोरवोंडाराचो पयलो परगटणार कसो उडी मारता. पवित्र आत्मो तांकां दोगांयकूय कुरपेन भरता आनी एलिझाबेथीचें वोंट प्रवाद्याचें तुस्त गीत गावूंक उक्तें जाता. अस्तोऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजें कुसव्यांतलें फळ. इगोडणी जावन आसा सुरवात मन बदलणेची. शी संवसारान वेचे आदीं मारिया जाता पयली शीस देवाचें उतर परगटूंक
न्हय पूण आपल्या आसण्या वरवीं ती जेजूक ओगेपणान आपल्या कुसव्यान घेता. आपलें कार्य ताचे वरवीं शांती पावोवंक तिच्या उदारपणान एक कुरपेचें आयदन जाता. तिची ल्हानविकाय एक देवीक मोगाचो आरसो. त्या घरांत तुस्त गीत गाजता, एक गायन सदां सर्वदा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. ह्या गायनांतल्यान मारिया आमकां मान्यतायेंतल्यान आनी दिनवाशी वाखाणणेंतल्यान सेवा करूंक शिकयता. ह्या म्हयन्यांत आमची काळजां फातिमाच्या भुरग्यां सोरी वळटात, जाणीं मारयेचे मिसाव जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक चालू दवरलें. फ्रांसिस्को आनी जासिंता मार्तो हाची परब आमी फेब्रेलाचे 20 तारखेर समारंभता. ती सादी गोरवां राखणी तरूय ती धावी गेली. जेजूच्या आनी मारयेच्या काळजाक बुजवण दिवंक मागण्यांतल्यान आनी प्राचिता वरवीं ताचो मोग मारये भाशेन उदार, आपलेपणाचो न्हय बगोर पातक्यां खातीर भेटयल्लो. अदीक करून जे आत्मे पयस व्हरतात ताचे पासत तांचे निर्मळपणान आनी खालचीदारपणा वरवीं तीं भुरगीं न्हयच कुरपा घेवपी पूण कुरपा तांचे थंय वचता म्हूण उगडास करता. जेन्ना कालीज पुराय देवाक भेटयल्लें आसा तेन्ना पवित्रपण खंयच्याय पिरायेक बाळगूंक जाता. थोडोसो वेळ ओगेपणान नियाळुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. मारयेचें शेगूण उदारपण भावार्थान रिगलोलो आसा. मारयेचें उदारपण तिच्या भावार्थांतल्यान उफेता. भावार्थ जो देवाचें उतर पळय नासतना लेगून सोत मानता. तिचें उदारपण सादें न्हय पूण एक पवित्र जबाब कुरपेक, कित्याक ती सोत मानता. ती कोरण्यांतल्यान आपलो मोग दाखोळ करता. तिचे थंय आसलोलो मोग आनी भावार्थ दोशी करूंक जायना. तिचें पैन फकत सादेपणाचें न्हय पूण आज्ञा पाळपाचें. ही एक भायली खुणा देवाक भितरल्या होयकाराची. हें उदारपण निर्मळ, कित्याक तें इनाम सोदिना पूण सोपूर्ण, कित्याक तो देवीक मोगान जल्मला. फळवंत, कित्याक तो जेजू दुसऱ्यांक दिता. अशें माद्र लुसियाच्या जिवितांत उदारपण आनी भावार्थ गुंतलोलो आसा. जेन्ना बालूक जेजू तिका पोंतेवेद्रांत फेब्रेराचे 15 1926 वर्सा दिश्टी पडलो तेन्ना ताणें तिका पयल्या सोनवाराचो उगडास केलो. हें जावन आसा एक आपोवणें मोग कोर्नांतल्यान दाखोळ करूंक. सगळे ओतमे अदीक करून भुरग्यांक परतून मारयेच्या काळजा सोवें व्हरूंक भोक्तीन आनी प्राचीत करता तांचे पासत मागूंक. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया.
Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. मारियेचे उदारपण आमच्या दिसपट्या जिवितांत चालू दवरुया. मारियेचे उदारपण आमी वेव्हारांत घालप म्हटल्यार आमच्या जिवितांत जेजूक ओगेपणान सादारूंक सुवाताचेर वावरप, दर एक भेट, दर एक बरी कोरणी, दर एक दुसऱ्यांक भेटलोलें मागणें जाता. आमचीच एक ल्हान भेट. आमी पातकाचें फारीकपण कोत्ता. जे कोण भुरग्यांक मारये सोशिल्लीं पयस वतात ताचे पासत मागूंक आनी बोलतेंच जाल्यार त्या भुरग्यांक तिचे सोशी हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक गरज. आमी तांकां मागणें करून शिकयता, तशेंच निर्मळपणाचो आनी स्वताचो मोग करूंक शिकयता. हें करूंक आमी न्हूच मारयेचो पाटलाव कोत्ता, पूण बागियोन फ्रांसिस्को आनी जासिंता, जाचें भुरग्यां वरवीं काळजां जालीं मोगाच्यो वेदी, ताचोय आमी भोवमान कोत्ता. आमी मारये भाशेन दावी वचुया, भेट करून एकसुऱ्यांक, ओस्कोतांक उत्तेजन दिवंक, अपराध भोगसूंक आनी जेजूची शांती आमच्या घरांत हाडूंक. जेन्ना आमची चाल मोगाची जातली तेन्ना आमची काळजां जिव्या ताबेकनाकला जातले आनी देवाच्या आजीरपणान आमचें आसणें ओगेपणाची गोवाय जातली. दिसपटी उदारपण जिवंक आमी फातिमाचे मिसांव चालू दवरता. आमचो संवसार न्हवसरून एका वेळार एक मोगाची कोरणी करून ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. शेवटाचे मागणे. ओ मारये, आमचे माये, तूं दोडवडान गेली एलिझाबेटीची सेवा करूंक. आमकांय तुजे भाशेन उदार काळजाची मनशां कोर. तुज्या मोगान ल्हान धाकटुल्यांक तुजे सोरशिल्लीं पयस व्हरून दूख दिलां तें परतून निटायेर हाडूंक म्हाका फावो कर. फ्रांसिस्को, जासिंता आनी लुसिया बरोबर आमी आमकांच तुज्या निश्कळंक काळजाक समर्पितांव. आमेन. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. शेवटाचे मागणे पयल्या सोनवाराचे ध्यान सगळीं सांगाता म्हणुया. ओ मारयेच्या निश्कळोन काळजा, मागण्या आनी प्राचितान आयज आमी तुजे मुखार आयल्या. आमी तुका भेटयता. हो आमचो तेच खुमसार जेजूची पवित्र कूड जी आमी शेवता आनी आमचें ध्यान एक मोगाची खुणा कशी बुजवण दिवंक
तुझ्या पवित्र काळजाक. मोगाचे माये आमी मागताव पातक्याची नवसोरणी जावंक आनी संवसारांत शांती वचूंक. आमी मागताव कुरपा सोडून काडूंक सगळीं पातकां आनी समोरपण आमच्या जिवीत तुज्या मानाक आनी देवाचे व्हरते मोहिमेक. भोव पवित्र आंकवारी तुज्या देवोत्सवा खातीर आनी आमच्या ओतयलोले कुरपे पासत आमी तुजे उपकार आठयता. तुवें दाखयले वाटेर आमी सदांच चलूंक आनी तुज्या पवित्र काळजाच्या पुता जेजू सोरशीं वचपाची वाट दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां पुर्ती कर. मारयेच्या भोव स्वादीक काळजा आमचें साल्वसांव जावं. आमेन. आवय आनी राणयेक मारयेक सोन एकल्याचें दिसपटें अर्पण. सगळीं बरोबर म्हणुया. निश्कळोन माये हांव आन्ना मारिया उण्या भावार्थ्याची पातकीन मोच्यो बावतिस्माच्यो बासावण्यो तुज्या हातांतल्यान नवसरता आनी तिरायता. हांव सासणाक देंवचाराक ताच्या दोबाच्याक आनी ताच्या कामाक फाट करता आनी मनशा सैम घेतलोल्या जानवायेक जेजू क्रिस्ताक संपूर्णायेन म्हजी भेट करता. जिवीत भर ताच्या फाटल्यान म्हजो कुरीस व्हरूंक आनी आदल्या परस अदीक ताका विस्वाशी रावूंक. सर्गींच्या दोलबारा मुखार हांव तुका म्हजी आवय आनी राणी म्हूण वेंचून काडटा. तुजी चाकोन कशी म्हजी कूड आनी ओतमो म्हजे लागीं आसा तितलें आनी म्हज्या बऱ्या कोन्यांचें आदलें आतांचें आनी फुडलें मोल लेगून तुजे स्वाधीन करता. देवाचे व्हरते मोहिमे खातीर कांयच आडाय नासतना म्हजे विशीं आनी म्हजे लागीं आसा आनी ना ताचे विशीं तुका जाय तशें करूंक तुका पुराय आनी सगळो अधिकार दिता आतां आनी सासणाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.